फुटबॉल होता अंडर पाहिजे आमचे नाट्य आणि तिसरो गेम जो म्हणटा पणजे ह्या पणजे खातीर आमी सगळे जाण फुडें सरले आनी ताका फुडें काडला म्हणटा तो फुटबॉलाक पणजेन कितें जाता कित्याक म्हाका स्वताक खूब पणजे खातीर मोग आसा कित्याक पणजेन म्हाका म्हज्या फॅमिलीक खूब दिलां आनी तशेंच सुंदरबाईन ह्या पणजे खातीर खूब काम केलां. लोकांक सुद्दां रियलायज जायना की पणजेचे लोक कितले सुखी आसात. म्हणजे तसो आमकां उदकाचोय प्रॉब्लम ना, आमकां सगळ्याची प्रॉब्लम ना आणि आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चराचो तसो प्रॉब्लम ना. कित्याक भाईन ह्या 20 वर्सांत खूब काम केलें आनी आयले जेन्ना आमी दुसऱ्या सरावंडींग आमच्या सिटीनी पळयता बरें जालो म्हापशां स्वता इतले प्रॉब्लम आसा उदकाचे आसात मागीर सिवेजीचे आसात आनी ते मुद्दे सगळे आमकां पणजे व्हडलेशें लागना कित्याक हाका मेन कारण आशिल्लो मनोहरभाई आनी लास्ट ताणें आमकां एक स्मार्ट सिटी दिली. स्मार्ट सिटी दिली तेन्ना तो प्रोजेक्ट कॉन्सेप्ट वॉज व्हेरी गुड. कोणे तरी ते सुपरवायज करून ते जर जाग्यार हाडिल्ले इट कुड हॅव बीन बेटर. आतां जी स्मार्ट सिटी जाल्या ताजेर तर सगळे गोंय जाणा की आमकां हें नेगेटीव जाला उलटें. लोक स्मार्ट सिटी नरेंद्र भाईन ते स्मार्ट सिटी बरें नदरेन हाडिल्ले पूण ते जाले एक्चुली नेगेटीव आनी पणजे इज एन एक्झाम्पल दॅट इट बिकेम नेगेटीव. आमकां धड फुटपाची दिना धड चलपाक ते आतां ते गार्डन पॉट्स घाल्या ते पॉट्सा वयल्यान भुरगे मारचे पडटा. देट लॉट ऑफ थिंग्स. हे सगळे मुद्दे घेवन आमी उत्पलाक सांगला की बाबा तूं एक फुडें सर आमी तुज्या फाटल्यान आसा असं करता आमी सदांच ताका सांगता की तूं फुडें सर पणजेचे विशय काड आमी तुज्या फाटल्यान आसा. आज ताजो बर्थडे असो फुडल्या फावटी आनी ताज्या फुडल्या फावटी आमदार म्हणून सेलिब्रेट करया अशें आमी सगळ्यांक